सध्या सगळीकडे जो भय पडला तो म्हटल्यार जे पंचायती लोकांक नोटीसी काडटा तो दुकानांक जावं घरांक जावं। आयज आतां थिवे ऑफिसान आसलो आनी आमच्या कडेन थोडे ग्रामस्थ येयले जेंकां कोण कोण शॉप ओनर्स आसले तांकां थोडे नोटीसी पावले आनी एका एकट्याच्या घराकूय नोटीस पावली। 29 सप्टेंबर ह्या दिसा पंचायतींच्यान ही नोटीस भायर पडले, सगळ्यांक पावल्ले आहा, सगळ्यांक शॉपांक मेळटा सेकंड काय थर्ड नोटीसी। आनी लोकांचे सद्या हॅरेसमेंट, मेंटल लोकांचे टॉर्चर करपाचें काम ही आमची थिवेची पंचायत सद्या करता। ते दीस सीएम प्रमोद सावंतान क्लियर कट आपल्या भाशणान सांगला की खंयच्याच पंचायतीन नोटीस धाडून त्रास करपाचे ना म्हणून लोकांक। जाल्यार हे पंचायती आतां खंयच्या कायद्यानुसार हे आतां नोटीसी धाडटात आनी लोकांक त्रास करता। सरकारान आपले एफिडेवीट दिल्ले आसा लोकांक त्रास करचे ना, हायकोर्टान सांगलेले आसा आमी 3 कायदे हाडले, 4 कायदे हाडले। आतां हे कायदे तुमी फक्त पेपरारूच दवरता काय? हे पंचायतीक लागलेले ना? आयज जेन्ना गोंयचो मुख्यमंत्री सांगता लोकांक त्रास करपाचे ना म्हणून, म्हणजे तुमकां मुख्यमंत्र्याचे पडलेले ना? तुम्ही मुख्यमंत्र्याचे आयकाना, तेजी भाशणां तुम्ही आयकाना, तेजी प्रेस कॉन्फरन्सां तुम्ही आयकाना अशेंच आमकां दिसता। कित्याक तो एक सांगता आनी तुमी करता दुसरें। हांगा लोकांक जे नोटीसी धाडटा, ही जी पंचायत नोटीसी धाडीत आसा पळय, हें बंद जावपाक जाय। हांगाले एमएलएक तर अजिबात काय पडलेले ना, ताका लोकांक तुमी नोटीसी धाडा, तेंची शॉपां मोडा, घरां मोडा, रामाचें देवूळ मोडा, नाजाल्यार चर्ची मोडा, कपेलां मोडा, ह्या आमदाराक कांयच पडलेलें ना। ह्या पंचायतीक इतलेंच आमी सांगता की जे तुमी आयज लोकांक जे टॉर्चर आनी हॅरेसमेंट जे करतात नोटीसी धाडून, हे बंद करा। आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स लोकां वांगडा आसा आनी लोकां वांगडा आमी रावतले। तुमकां जर दिसता तुमी एकट्याक नोटीस धाडटले, ताका टॉर्चर करतले, ताका हॅरेस करतले आनी तो एकटोच कोण तरी ग्रामस्थ आहा म्हणून, तेज्या कडेन पावर ना म्हणून, जाल्यार उगडास धरा, तेज्या वांगडा रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा। हे नोटीसी धाडपाचें जे तुमचे लोकांचे त्रास करपाचें जे काम चल्लां हें बंद करा। हें बंद जावपाकूच जाय। जर सीएमान सांगलां आनी तुमी आयकना जाल्यार म्हाका दिसता सीएमाच्या हेका तुमची बीजेपीचीच पंचायत सीएमाकूच केअर करिना अशें जालें। हे तुमी आन्सर करपाक जाय, ह्या पंचायतीन आन्सर करपाक जाय। बाबा आमकां सीएमान सांगलां ते पडलेले ना म्हणून। आमी सरपंचाकूय विचारता, सेक्रेटरीकूय विचारता की तुमी जे नोटीसी आयज धाडटात लोकांक त्रास करता, हे तुमी बंद करतले काय ना? हे जर तुमी अशेंच चालू दवरतले जाल्यार तेंय सांगा, मागीर तुमकां आमच्या स्टायलींचेर हँडल करपाक जाय, तें आमी करतले, कशें हँडल करपाक जाय तें आमी सारकेंच करतले। पूण सद्या आमच्या कडल्यान तरी तुमकां आमी सांगताय नोटीस धाडपाचें बंद करा। लोकांक सुशेगाद जगोनी, आपूण बांदल्या त्या शॉपांनी, आपूण बांदल्या त्या घरांनी, लोकांक थंयसर धंदो करुनी सुशेगाद रावनी आनी बरे भाशेन आपल्या गांवांत पीसफुली आपले लायफ काडुनी। तुमी तेंचे लायफ हेल करूं नाका। देव बरें करूं। तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।